उदक वाडला तो गांव आसा पाटोळ्या आनी हे उदक जे रस्त्यार पावलां हे साळावले धरणाचे बॅक सायड आसा। धरण भरलां आनी धरण भरलें तें पळोवपा खातीर ट्युरिस्ट मोठ्या संख्येन उग्या भागांनी येता, साळावले येता। पूण ह्या साळावलेच्या बॅक सायडीच्यान ज्या पाटोळ्या गांवांक उदक रस्त्यांनी पावलां हे आयज लोकांक त्रास करून गेल्ले आसा। स्कुलाची भुरग्यां तशेंच वेवसाया खातीर दूध घेवन बाकीचे बसीची सेवा ह्या रस्त्यान चालू आसा। जेन्ना उदक वाडटा तेन्ना ह्या जाग्यार भंय सुद्दां आसा। सायडीच्यान जी माती आसा मोव जाल्या आनी ह्या खातीर हांगा प्रशासनान ज्या तरेन म्हाका दिसता पळोवपाक जाय, सेफ्टी प्रिकॉशनां दिवपाक जाय, ह्या जाग्यार ते दिश्टी पडना। आमी मागतले की जेन्ना पावस पडत आसा ज्या तरेन उदकाची वाड जाता ह्या जाग्यार पोलीस पेट्रोलिंग जावचें, कित्याक हांगा लोक उदक पळोवपाक येता आनी हांगा ज्या तरेन सेफ्टी प्रिकॉशनां ना, रेलिंग ना, माती मोव जाल्या कितेंय घडपाक शकता। उदक कितलें डीप आसा कोणाक खबर ना, ह्या खातीर आमी मागता ह्या जागेर प्रशासनान सेफ्टी प्रोवायड करची पावस चड पडल्यार। आमी मागता की हे धरणाचें उदक ज्या तरेन वाडलां हें उदक वाडपाचें कारण इतलेंच की धरण खंय वाडयलां। ह्या खातीर हें उदक ह्या रस्त्यांनी पयलीं पावना आशिल्लें, आतां पावता, रस्ते क्रॉस करून बाकीच्या जाग्यांनी उदक पावपाक लागलां। सो ह्या खातीर जेन्ना धरण वाडयल्लें आसा किंवा जी उदकाची फूग मारता ही जनतेक मुखार त्रास करतली काय कितें ह्यो सद्याक भंय ह्या ग्रामीण भागांतल्या नेत्रावळी पंचायत क्षेत्रांतल्या पाटोळ्याक जे कोण नागरीक लोक रावता किंवा ज्या कुरप्या गांवांनी ह्या रस्त्यान जे कोण ट्रॅव्हलिंग करता ज्या खातीर आयज लोकांचे मदीं एक भंय निर्माण जाल्लो आसा। उदक इतलें वाडलां ज्या तरेन हांगा येरादारी चलता, जेन्ना रस्त्यार उदक भरलां, समज समोरच्यान गाडी आयली आनी गाडी समज सायडीच्यान घेतली जाल्यार उदकाक पडपाची। ह्याच खातीर आमी म्हणलां की जी उदकाची फूग मारल्या, जे कोण पब्लीक ह्या सायडीच्यान जांकां ह्या रस्त्याचे बद्दल कांयच खबर ना अशा लोकांक कितली रिस्क आसा ह्या जाग्यार हें आमी जनतेच्या समोर तशेंच प्रशासनाक दाखोवपा खातीर हांगा आयिल्ले आसा की ह्या जाग्यार पोलीस पेट्रोलिंग जावची किंवा हांगा प्रोटेक्शन जे रेलिंग जाय सेफ्टी खातीर ते करपा खातीर प्रशासनान खंय तरी पुढाकार घेवचे। ह्या उदकांतल्यानच आमी हो न्यूज दाखयला। हांगा गाडी पार्क आसा रस्त्यार आनी समज दुसरी गाडी हांगा सायड दिवपा खातीर आयली जाल्यार ही गाडी सरळ उदकाक पडपाची आनी हें उदक जें फूग मारून साळावले डॅमाक जें उदक त्या तरेन व्हांवपाक लागलां आनी हे बॅक सायडीक उदक आयज भरले नंतर रस्त्यांनी पावपाक लागलां। आनी ही धड ज्या जाग्यार आमी हे तुमकां दाखोवन दिता की गाडी समज सायडीन गेली जाल्यार उदकाक पडपाची आनी ह्या जाग्यार कितेंय समज घडणुका घडल्यो जाल्यार हांगा वाचोवपा खातीर कोणूच ना। ह्या खातीर सेफ्टी प्रशासनान दिवची ह्या खातीर आमी ह्या जाग्या वयल्यान हो न्यूज पाटोळ्या साकून घेवन आयिल्ले आसा। हे रस्त्याचें मार्कींग ज्या जाग्यार तुमकां दिसतलें की रस्तो उदकाक पोनाक गेल्लो आसा आनी ह्या सायडीच्यान मुखार सगळ्या उदकाची फूग